5 जाण 7-8 जाण पोलीस आसले. आम्ही जाम जाले सारखे, तरी आसतना आम्ही गाडी आणि त्यांना भितून घालता बसीन, पण हे हात लायना तोंडाक. आम्ही त्यांना हेल्प कर म्हणटा तरी आसतना आमचे आयकात ना. सांग कितें जाल्लें शिरगांवच्या जात्रेक? शिरगांवच्या जात्रेक जेन्ना होमपाणासून वचपाक जेन्ना दोन लायनीन रावताले तेन्ना एक व्हडली झुणी जाली. पण जो देवती आसली थंयसर तेंच्यांनी वॉल हे घातलेले, एक राजू घातलेलो. तेका लोक घुसपाटले. जेन्ना ती ही येयली पळय, व्हडली झुणी येयली पळय, तितून घुसपाटले आणि ते पडले. आणि पडल्या बरोबर देवतेक लोकांची जी झुणी येताली ती त्यांच्या वयर पडत गेलेलो. सो फर्स्ट थिंग म्हटल्यार थंयसर मिसमॅनेजमेंट जाल्लेलें आसा. देवतेक केन्नाच राजू घालप घालपाचो आसलो जाल्यार वयर घालप आसलो. आणि थंयसर एक बॅरिकेड आसपाक जाय आसलेले. आणि जितले लोक येताले पळय तितून जर एक लायन आसा न्हू जाल्यार 2 लायन, तितल्याच लोकांक बॅरिकेड घालून सोडपाक जाय आसलेले. पण ते जावंक ना, पॉसिबल ना. आणि जर सांगचे म्हटल्यार थंयसर आमी लोकांक ओडून काडून गाडयो हाडा म्हटल्यार पोलीस तोंडा पळयता. मोजके आसलेले थोडे हे करतात, थोडे थंयसर कांयच करिना. पोलीस अर्धे गायब आसलेले, खंय आसलेले ते आमी नको आसलेले. गाडयो यो म्हटल्यार अर्ध्या वरान लोक थंय मरता जाल्यार थंयसर गाडयो पावना. पुलिसांचो बंदोबस्त 1000च्या वयर असलो अशें कळलेलें. खंय आसले ते आमी नको, आतां सोदचे पडटले. आसले आमी नासले म्हणिना. 5 जाण 7-8 जाण पोलीस आसले. आमी जाम जाले सारखे, तरी आसतना आमी गाडी आणि त्यांना भितून घालता बसीन, पण हे हात लायना तोंडाक. तेंच्यानी एक्चुअली हात लावून घालून हेल्प कर म्हणटा तरी आसतना आमचे आयकात ना. आयज खंय तरी येदी व्हडली कॅज्युअलिटी घडलेली आसा. हे सगळे मिसमॅनेजमेंट जाल्लेले आसा. आमी सांगता की अशें आमकां वचून लोकांक सांगता, पोलिसांक सांगचें पडटालें गाडयो हाडा या त्या लोकांक व्हरोया. पूण थोडे गाडयो आसताल्यो ड्रायव्हर ना, ती गाडी खंयच्या हेजी डिपेंड अशें थंयसर घडटालें. नेमकी ही चूक कोणाची कितें दिसता तुमकां? येदो व्हडलो घटना म्हाका 21 वर्सां जाली आनी हांव 21 वर्सां जात्रा पळयता. जात्रेक गर्दी ही आसता, तितून कांय ना, झुणी ही जाता. बट तेजेर कितें तरी उपाय और प्रॉपर मॅनेजमेंट आसपाक जाय. आनी हें जाल्लेलें ना. कितें करूं शकता आमी? ट्राय केली तांकां काडपाचें, पूण जायना जाय तें, येयना जाय. आनी अशें थोडे पोलीस बीन अशें पळयताले. आयज खरेंच म्हाका खूब दुख्ख जालां की लहराई देवीची जात्रा जी आमी दर वर्सा मनयता, हांगा इतली दुख्खद घटना जाल्ली आसा. स्टॅम्पीड जावन जायते लोकांचे जीवन गेल्लें आसा. पूर्णपणे आमी सक्रीय आसा, पूर्णपणे हेल्थ डिपार्टमेंट. आनी म्हाजे कंडोलन्सीस जे लोकांचे जीवन गेल्ले आसा तेंच्या परिवाराक हांव स्वता येवन तांकां मेळटलो. पूण त्याच बरोबर आमचे डीन गोवा मेडिकल कॉलेज, डायरेक्टरेट ऑफ हेल्थ सर्विसेस, सेक्रेटरी हेल्थ बाय फ्रेझेला अरावजो जे आमचे एडवायझर आसा, आमचे मेडिकल सुपरिटेंडंट राजेश पाटील, आमचे डायरेक्टर रुपा, आमचे मेडिकल सुपरिटेंडंट वर्षा मुंज, आमचे रुपा नायक डायरेक्टर हेल्थ सर्विसेस, सुषमा सैनी 108 पुराय टीम आमी सक्रीय आसा. आनी डॉक्टर बांदेकर पूर्ण गोवा मेडिकल कॉलेजाची एमर्जन्सी सर्वीस सक्रीय केल्ले आसा. आनी सगळे पेशंटाचे योग्य तरेन ट्रिटमेंट चालू आसा. जे इंजर्ड आसा, जेंचे जीवन गेल्लें आसा, तेंच्या परिवारा बरोबर आमची टीम इंटरॅक्ट करता. आनी जें कितें आमकां करूंक जाय एक राज्य म्हणून, आरोग्य सेवा म्हणून आमी सगळें करपाक आमी फुडें सरल्या. म्हाका खूब दुख्ख जाता की लहराई देवीची आमची जात्रा आनी लहराई देवीची आमी पुजा आनी सगळे भक्त हे आयज घटना घडल्या. पूण त्याच बरोबर आमच्या कडल्यान जें कितें आमकां करपाक जाय, all emergency services have been activated in the health services, right from Bicholim onwards to North Goa District Hospital, right to the Goa Medical College. And जे कितें करपाक जाय आनी जे क्रिटिकली इंजर्ड आहा तेंचे जीवन वाचोवपाक भायल्यान बी डॉक्टर हाडपाची गरज पडली. म्हाका दिसना ती गरज पडटली. पूण आमी एक आरोग्य सेवा म्हणून हे सगळे आमचे आरोग्य मिनिस्ट्री आनी हेल्थ मिनिस्ट्री सगळे करपाक फुडें सरल्या. आनी आमी लोकांचे जीवन आनी गोंयची आमची सगळी जनता आनी जे आमचे भक्त जाण जे आहा तांकां आयज आमचे तांकां इंजर्ड जाल्ले आसा तेंचें जीवन वाचोवपाक सगळें काम जे करपाक जाय करपाक आमी फुडें सरल्या. हांव देवा कडेन आनी देवी लहराई कडेन इतलेंच मागता की हे सगळ्यांचे जे क्रिटिकल आहा आनी जेंकां इंजर्ड जाल्या तांचें जीवन तिजो आशिर्वाद आसचो. आनी हे सगळें दुख्ख म्हाका खूब जालां. आनी त्याच बरोबर आमचे डिपार्टमेंट सक्रीय जावन जे कितें करपाक जाय एमर्जन्सी सर्विसीस, त्याच बरोबर हॉस्पिटलाचे सगळे फॅसिलिटीज आनी डॉक्टर्स ऑन द जॉब आहा. आनी तांकां जे क्रिटिकल आहा तांकां वाचोवपाचो पूर्णपणे प्रयत्न आमचे डिपार्टमेंट करतलो. आमी आतां ह्या माध्यमांतून सांगूंक सोदता की आतां दोन जावं कोण भक्तगण जे कौलांक येतले तेंच्यांनी विनाकारण गर्दी करच्यो न्हू.
आमकां सरपंच विधानसभात एक स्मुथली जात्रा जावपाक कोर्ट प्रसाद जावचो म्हूण आमकां सहकार्य करतात. विशेष साठी मंगळारा दिसा गर्दी चड जाता, तशेंच लास्ट दिसा म्हणजे 5व्या दिसा देव मंडळाच्या दिसा गर्दी खूब जाता. ते दिसा जास्तीत जास्त लोकांनी प्रिकॉशन घेवचें की आनी देवस्थान कमिटी त्याच प्रमाणे प्रशासनान सहकार्य करचे. अश्यो गोष्टी परत परत रिपीट जावच्यो न्हू आनी आमकां ही जात्रा ही आतां रिसेट जालें एक पद्दत जाली अश्यो पुनरावृत्ती जावच्यो न्हू आनी बरी करून घेवची. तुमकां सगळ्यांक हांव दंडवत करता, सगळ्यांक प्रेमाचें आवाहन करता आनी हे तुमी सगळ्या भाविकांनी हेची दखल घेवची अशी विनंती आता सध्या काय ना हे आता 5 दिसांची आमची जाता. आजपासून कोल प्रसाद जातो 4 दीस कोल जाता तेन्ना लोक येता तेंच्यांनी आपणाक वचून गर्दी करचो कशा तरेचे आनी कितें आसा की आमकां सहकार्य करचें. कित्याक अल्टिमेटली कितें जालें तें कोणाची चूक जाल्यार ती मॅनेजमेंटाचेर खबर पडटा. आनी एक्चुली आमी जे आमचे कडसून प्रयत्न आसा ते पुरे प्रयत्न केले. गेलो 1 म्हयनो आमी वापरता आनी तरी आसतना कितें आतां हे कोणी तरी भलत्यांनीच लोकांनी केले, 2 जावं कोण आसत आनी कमिटीचेर येयले आनी प्रशासनाचेर आमी प्रशासनाच्या मार्गदर्शना खाली कमिटीन मॅनेजमेंटान पुरे प्रयत्न केले.